तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 2003 गावडा कुणबी वेळीप ह्या लोकांक एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो आनी तो मेळोवपा खातीर गोंयच्या साबार वेगळी वेगळी ऑर्गनायजेशन आसली ह्या सगळ्यांनीच खूब अशे प्रयत्न केले, खूब अशे खटपट केले, खूब असो त्याग केलो आसा आनी 2004 गोंयचे ज्यो वेगवेगळे ऑर्गनायजेशन आसात ते एकठांय उठाव हें ऑर्गनायजेशन सुरवात केलें आनी तें ऑर्गनायजेशन केले नंतर गोंयांत उठाव संघटनेन खूब अश्यो एक्टिविटी केल्यो. उठाव संघटनेन सुद्दां आपल्या 12 डिमांडांचो चार्टर गव्हर्मेंट, सेंट्रल गव्हर्मेंट, स्टेट गव्हर्मेंटाक दिलो आनी हेजे खातीर मेळोवपा खातीर गेल्ली ऑलमोस्ट 23 इयर्स खूब अशे खटपट केले आसा, प्रयत्न केले. तुमकां खबर आसा ह्या उठाव संघटनेन रथयात्रा काडली. ह्या संघटनेन विधानसभेचेर भव्य असो मोर्चा व्हेलो. ताजे नंतर बाळ्ळेचें प्रखर अशें आंदोलन जालें. ह्या आंदोलनाक बाब मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळीप हांचें बलिदान जालें. बाब रमेश तवडकर, गोविंद गावडे, मालो वेळीप, प्रकाश वेळीप, वासुदेव गांवकर हांकां जेल जाली. कोर्ट कचेरी जाले, सुप्रीम कोर्टाक सुद्दां पावले. तरीक आसतना 4 इलेक्शन आमकां चुकली 2007, 2012, 2017 आनी 2022 आनी आतांचें इलेक्शन जें आसा 2027 हें ड्यू आसा आनी हें 27 मेळोवपा खातीर आमचे उठाव संघटनेचे डेलिगेशन अलॉंग विथ द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी बाकीचे तेजे ऑफिस बेअरर, पार्टीचे ऑफिस बेअरर हांकां घेवन 2024 दिल्ली होम मिनिस्टर श्री अमित जी शाह हांकां मेळ्ळे आनी त्या वेळार तेणी आमकां एश्युरन्स दिल्लें 2027 पयलीं हे जे गावडा कुणबी वेळीप गोंय आसात तांकां आमी रिजर्वेशन दितले म्हळ्यार दितलेच आनी तेजे नंतर हें आसलें एश्युरन्स पार्लिमेंटाचे पयलीं आनी पार्लिमेंटान ताजे नंतर सुद्दां बील इंट्रोड्यूस केलें आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गेल्ल्या 2025 ऑगस्टाचे 5 तारखेक हे बील मागीर दोनी पार्लिमेंटान लोकसभे आनी राज्यसभेक हे पास जालें. आमची राष्ट्रपती आसा ताका एक्सेंट दिल्लो आसा. गॅजेटाचेर 13 ऑगस्ट ह्या 2025 जाल्ले. ऑलमोस्ट ते जावन आज 1 वर्स जाल्लें आसा आनी हेजे नंतर सुद्दां आमी परत एकदां आमचें डेलिगेशन माननीय मुख्यमंत्री जे आसात, आमचे आमदार जे आसात, स्पीकर गणेश गांवकर, रमेश तवडकर, गोविंद गावडे हांकां घेवन परत होम मिनिस्टर मेळ्ळे आनी ह्या संबंदी सुद्दां आमकां एक एश्युरन्स दिल्लें की जाता तितले बेगीन हे आमी तुमकां गोंया खातीर हो कायदो लागू करतलो. आयज एक्ट जाल्लो आसा. एक्ट जावन सुद्दां 1 वर्स तो फुडें वचना. हेजे बद्दल आमकां खूब अशी शंका दिसता की टायम शॉर्ट उरलेले आसा. इलेक्शन ड्यू आसा सादारण जानेवारी फेब्रुवारी आनी म्हणून उठाव संघटनेची आमची मागणी आसा की हें जें रिजर्वेशन गोंया खातीर आसा ऑलरेडी 4 इलेक्शन आमकां चुकलीं. हें 5वें इलेक्शन एट एनी कॉस्ट हें आमकां मेळपाकच जाय हो निर्धार केल्लो आसा. तुमकां खबर आसा 25 मे 2026 ते सगळे तरेचे आमचे भितर आसलेले बारीक बारीक जे डिफरन्सीस आसात ते एक जावन गेल्ले 2 म्हयने आमी अनेक कडेन ह्या संबंदी मिटींग घेतात. जें आमकां कितें करपाक येता लोकशाय पद्दतीनुसार तें आमी केल्लें आसा आनी म्हणून जे टॅक्निकल पॉयंट आसा आमी तुमकां प्रेस कॉन्फरन्सांतल्यान प्रेस नोटांतल्यान दितले. हे कायदेशीर सगळे बाबी पूर्ण जाल्ले आसात. जे जो एक्ट आज आसा त्या एक्टा प्रमाणे सगळे ज्यो ज्यो कितें करपाक जाय जे कायद्यानुसार हे दिवपाक जाय ते सगळे जाल्ले आसा. आतां म्हणून ही पॉलिटिकली व्हील ह्या गव्हर्मेंटान करची आनी जी आमची रास्ट कॉन्स्टिट्युशनल मागणी आसा जी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराच्या घटनेनुसार जी आसा तो अधिकार आमकां 2027 पयलीं मेळची अशी आमची सगळ्यांचीच एक आमची इच्छा आसा आनी हेजे खातीर खूब ऑर्गनायजेशन आजूय प्रयत्न करतात. उठाव संघटनाय करतात. आपापल्या लेवलाचे वेगवेगळे जे लिडर आसात ते करतात. आतां ह्या खातीर आमी एक 13 ऑगस्ट जाका 1 वर्स पूर्ण जाता कायदो जो आसा तो पूर्ण जाता 13 ऑगस्टाक आमी पणजी हांगा एक मेगा मोठो मेळावो करपाचो आसा आनी हेजे संबंदी सुद्दां जागृती करपा खातीर आमचे गोंयांत एसटी लोकांचे 750 वाडे आसात. आमी उठाचे 20 वर्साचो प्रोग्राम करता फर्मागुडी
आमी म्हणलें ज्या जाग्यार वाड आमचो आसा त्या जाग्यार उठाचेर आमचे पदाधिकारी पावतले. अशाच तरेची परत एकदां आमी अवेरनेस वाड्याचे अवेरनेस ही सुरू करतले आनी हेजे संबंदी हे करता आसतना आमी सगळ्यांक आमची जी घरां आसात त्या घरा पर्यंत पावपाचो गव्हर्मेंटान आमकां कशें एश्युरन्स दिली, कितें कितें आमी खटपट केलें आनी आजही घटनेनुसार जो न्याय हक आमकां मेळना, कसो डिनाय केलो हेजे आमचे प्रत्येक आमच्या भावाक आमी कळयतले. बिल पास जावन 1 वर्स जालें आणि हेजे सरकार जे आसा प्रत्येक वेळा म्हणजे आमचे माननीय मुख्यमंत्री जे आसात आमी 2027 तुमकां रिजर्वेशन दितले म्हणजे दितले हे प्रत्येक कडेन ते घोशणा करीत आसात. परंतु आतांची त्यांची जर बॉडी लँग्वेज जर पळयली जर जायत आणि जे कितें घडामोडी ज्यो कितें मुद्दम घडयले वता आणि घडटा त्या हितून ते प्रेशरान आयला काय कितें असो आमकां दुबाव येता आणि ताका लागून आमी खूब साशंक जाल्ले आसा. इतक्यान सांगूंक सोदता आमच्या ST बांधवांक सुद्दां की हें जें रिजर्वेशन जें आसा हें आमचे हक्काचें आसा, हो आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा आनी ताका लागून जर तर हें रिजर्वेशन जर मेळ्ळें जर जायत एक राजकारणान आमची एक वेगळी वळख निर्माण जातली. इतकें सरकाराक सांगूंक सोदता आमी, तुमी आयज पर्यंत गेली 23 वर्सां जाली आमकां ग्रहीत धरता, ग्रांटेड धरता, आमकां ग्रांटेड धरू नाका. ST समाज एकदां उठलो जाल्यार तेचे सरकाराक कितें परिणाम भोगचे पडटा हे तुमी पळयल्लें आसा. आमी गांवान गांव जे आसा आमचे पिंजून काडटले आनी हेज्यान पयलीं अशें ह्या सरकारान केन्ना आंदोलन पळोवंक नासतलें. आनी जर तर तुमी अशेंच जर आमकां गृहीत जर धरता आसत त्याचे परिणामूय तुमकां भोगचे पडटले. म्हणून म्हाजें ह्या सरकाराक एक सांगणें आसा, परतून आमी सगळो जो तुमी जे आमकां हें केल्लें फ्रॅक्चर्ड केल्लें आमच्या समाजाक ते आतां सगळे जुळयले आसा. जर तर तुमी आमच्या मध्य नॉन युनिटीचे जर व्यंग्य पळयताले आसले जाल्यार ना, हो ST समाज कांय हितून जर हे जाल्लो आसा. पूण आमी केन्नाय मुंग्या सारके आमी परतून कितें आसा मुंगे वाट चुकता एक एकदां, पण मुंग्याची एक संस्कृती आसा कळ्ळें न्ही. खंयसर जर हें आसा बारीकसो जर कण जर उचलतलो जर जाय ताका फाटसून जे मुंगे आसा ते आपलो प्रत्येक जाण आपलो पूश लायता. तसो हे जे सगळे हांगासर आमचो समाज जो हें आसा आयज आमी युनायट जाल्ले आसा आनी परतून कोणाच्याच प्रेशराच्या सकयल तुमी आमकां हांगासर ग्रहीत धरू नाका इतकेंच सांगता. देव बरें करूं. आमी माननीय अमित शाह जे आसा होम मिनिस्टर आसा तांकां हांवें सांगिल्लें आसा जस्टीस डिले इज जस्टीस डिनाय म्हणून. हें केल्या बरोबर ताणें सांगलें व्हेरी नेक्स्ट जे आपूण तें बील हाडटा म्हणून ताणें बील हाडलें कळ्ळें न्ही. आनी आतां 13 ऑगस्टाक एक वर्स जाता, बरोबर काय न्ही. हे बरोबर न्ही म्हणजे तुमी हांगासर एक म्हणजे पळया न्ही हो जो प्रोसेस जालो न्ही बिलाचो विदीन 10 days हें आसा न्हू आमचे माननीय आमचे राष्ट्रपती आसा तेंच्यांनी ताका एसेंट दिलो. हां म्हणजे आतां हें सगळें अडटा खंय हेच्या बद्दल आमच्या मदीं व्हडले प्रश्नचिन्ह आसा न्ही. आतां तुमचे 3 जाण मिनिस्टर 2 जाण एक सांगू आमी जे आसा न्हू आडन उरला हें सांगता तुमकां. हो जो इश्यू जो आसा हो कोणाचो आसा, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो आसा. लक्षात घ्या. आतां आमच्या मिनिस्टरांक आमचे जे कोण इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आमचे आसा तांकां वचून हो आमचो जो CM जो आसा परतून बाबा आमचो हांगासरलो हेजो प्रेसिडेंट जो आसा ताणें ह्यो सांगत आसा दितात म्हणटा. अरे बाबा पळय आयज सांगूंक तुमकां सोदता आमी गव्हर्मेंटाक, आयज आमी तुमकां तारीख दिना, अल्टिमेटम दिना तुमकां आमी. दीस इज अ फायनल. प्रत्येक दीस हो आमचो तुमच्या खातीर अल्टिमेटम आसा हेची ह्या सरकारान जाणीव दवरची. आमी म्हणटाले न्ही पयलीं
10 दिसाचो टायम दिता 15 दिसाचो नो. आमची एक्टिविटी आयज पासून सुरू जाली. प्रत्येक दीस काउंट करा तुम्ही. हो आमचो अल्टिमेटम आसा. पार्टी आसा गोंयांत तांकां आमी आव्हान करता तुमी आमकां सपोर्ट करात. त्याच बरोबर आमचे भितर सुद्दां एसटीचे आमचे लिडर आसतले, एसटीचे आमचे भाव आसतले, एसटीचे आमचे यूथ आसतले. तुमी सुद्दां आमच्या ह्या फुडें व्हरपा खातीर ही रास्त मागणी आसा फुडें व्हरपा खातीर तुमी आमकां सहकार्य करे. हो विचार केवळ आतांचो पुरतो केन्ना नेक्स्ट जनरेशनाक सुद्दां सगळ्या समाजाचें कल्याण जावचें हेजे खातीर हे आमी अहोरात्र आमी खटपट करतात. हो जो मेळोवपा खातीर आमचे सगळ्यांचे जे हांगा लिडर बसलात, थोडे अजुनूय लिडर आसात, ते सगळ्यांनी एक निर्धार केल्लो आसा. हो निर्धार असो आसा की ह्या फावटी 2027 हे आमकां रिजर्वेशन जाय म्हणल्यार जाय. आनी हेजे खातीर आमचो अहोरात्र डे नायट म्हणटा तसो आमचो प्रयत्न आसतलो. म्हाका खात्री आसा ह्या आमच्या युनिटीन आमी युनिटीन हेजो नक्कीच हेजी विक्ट्री आमकां ही मेळटली. आनी 2027 पयलीं हे रिजर्वेशन गोंयचे गोंयांक लागू जातले. आनी जो केवळ हे आतां उठाव केलें न्ही तेजे पयलीं साकून अनेक आमचे भाव हेजे खातीर फॉलो करताले ती रास्त मागणी. कांय जाण आतां आमचे मदीं नात, तेंचे सुद्दां हे कांय जाण कोर्टान गेल्ले, अहोरात्र खटपट केल्ले. खूब जाणांनी खूब अशे तरेन प्रयत्न केल्लो आसा. त्या प्रयत्नाक बळी गेल्ले आसा, जेल गेल्लो आसा, सगळ्यांची मार खाल्ले आसा. म्हणून 2027 पर्यंत हे आमची म्हाका खात्री आसा आनी ह्या सगळ्या लिडरांच्या प्रयत्नांतल्यान हे जातलो हो एक विश्वास आसा. अशी काही गोष्टी पळय आमच्या गोवा गव्हर्मेंटा कडेन ना, पयलींच क्लियर केलं आसा. आमचे 4 मंत्री आसात, 4 आमदार आसात, हे सगळे युनायटेड आसात आनी तेंच्याच मार्गदर्शना सकल हे आमी ही चळवळ आसा ती फुडें व्हरता. पॉलिटिकल पार्टी कडेन तुमी सपोर्ट मागला म्हणून दुसरें पॉलिटिकल पार्टीचे हेजे फुडें सुद्दां आमचो एक्शन प्लॅन आसतलो न्ही. आमी आतां पयलीं 13 ऑगस्ट हे आमी एकठांय जावपाचो ठरलो आसा. त्या निमित्तान आमी सगळे वाड्या वयतले, गांवां वयतले. त्या वेळार सुद्दां आमचो असो प्लॅन आसा की ऑल पॉलिटिकल पार्टीचे सुद्दां अप्रोच जावपाचो. बीजेपी सरकार दिना दिसता तुमकां काय कितें खेळयता तुमकां कितें? बीजेपी सरकार आतां आमी 23 वर्सां पळयतात जी तातूंत काँग्रेस आसली, बीजेपी आसली. सो तिना अशें आमकां डावट आहे न्ही. 23 वर्सां जाली, काँग्रेस जाली, बीजेपी जाली. सो 23 वर्सां खूब 4 इलेक्शन आमचे सुकले कडेन आसात. म्हणून आमचो हो आतां न्याय हक्क आमकां मेळपाक जाय. हेजे खातीर आमी सगळे आतां एकठांय जावन सुद्दां युनिटी जावन आमी आतां फुडें वचपाचें आसा. जशें गोविंद शिवता म्हणलें आतां कांय एग्रेसीव आमी फुडें वचपाचें आसा. आतां सरकाराक फाल्यांच्यान आमी जस्ट वेट 13 ऑगस्ट वाड्यार आमी गांवांनी वयतले. आनी समज जर सरकाराक जर ह्या समाजाची गरज आसा जाल्यार ज्या टायमा पिरियडा भितर तुमी फायनल नोटिफिकेशन काडचें. आतां आमी अपॉयंटमेंट डेट बी कांय मागना. तुमी केन्ना काडपाचें तें अपॉयंटमेंट डेट काडा, पूण इलेक्शनाचो कोड लागचे पयलीं आमचे 4 कॉन्स्टिट्युन्सी नोटिफाय करून दिया. तोपर्यंत तो मुवमेंटान थांबपाचो ना. 13 ऑगस्टाक तुम्ही काढतले ते सरकार अगेन्स्ट तुमचे प्रोसेस असतले की ओन्ली फॉर जागृती खातीर तुमच्या ना जागृती बी काय ना. तुका सांगलें न्ही आयच्यान अल्टिमेटम सुरू म्हणून. आयच्यान अल्टिमेटम सुरू. सरकारान आनी आमचो बाबा आमी तांकां रावतले अमकी डेट आमकां दिला तेंच्यांनी तोपर्यंत आमी रावुया असलें कांयच ना. कळ्ळें न्ही, असलें कांयच ना. ओके थँक्यू. हांव आमचे जे एसटी बांदव आसात तांचे कडेन मागता ताणें सगळ्यांनी आमकां सहकार करचो. आनीक कोणेय जो मुवमेंट आमी आज तयार केला त्या मुवमेंटाचेर अगेन्स्ट कोणेय समज तेमकां पीन मारली जाल्यार ताणें बळी पडची न्ही अशी म्हजे आमचे झडपी आसतले, आमचे खंय आमदार आसतले, आमचे कोण आनी सोशल एक्टिविटी आसतले तांचे कडेन विनंती आसा तांकां समज हेल्प करपा नाका करनाकात पूण आमचेर अगेन्स्ट काम करची न्ही अशी आमचे जे बांदव आसात तांचे लागीं ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान हांव खालती विनंती मागता आनी ताणें आमचे अगेन्स्ट काम करची न्ही अशें तांचे लागीं मागता. सरकारान एक नोटिफाय केलें इन 2025. आतां खऱ्यानच तांकां इंटेन्शन आशिल्लें वो पॉलिटिकल पीपल आशिल्ले जाल्यार अपॉयंटेड डेट कित्याक नोटिफाय करूना जेन्ना एक्ट नोटिफाय करता तेन्ना हातूंतल्यान गोवोरमेंटाचो खंय तरी हिडन अजेंडा आसा सिद्ध जाता न्ही. ना जाल्यार सरकाराच्यान इवन आतां आमी जेन्ना बोवाळ मारतात आमी आमी एज्युकेशन करतात 1 वर्स रावपाक करत ना. एक 4 दिसां भितर कित्याक दीस जस्ट 4 लायन नोटिफिकेशन जस्ट नोटिफाय द अपॉयंटेड डेट ऑफ रिएडजस्टमेंट एक्ट. व्हडलीशी पार्लमेंटाक आनी कोण हेची सल्लो घेवपाक गरजच ना.
आयज उटाची आमची खासा प्रेस कॉन्फरन्स आसा आणि ह्या वेळार आमचे मदें हांव प्रकाश शंकर वेळीप, आमचे विश्वास गावडे, ॲडव्होकेट जॉन फर्नांडीस, गोविंद शिरोडकर, नामदेव फातर्पेकर, दुर्गादास गावडे, जोसेफ वाज, तसेच रोमाल्डो गोन्साल्वीस, प्रकाश गांवकर, जॉयसी आणि रोखडेच आमचे मदें रवींद्र वेळीप हे जॉईन जावपाचे आसात. बाकीचे सगळे उठा संघटनेचे सगळे ऑफिस बेअरर इलेक्शन तयार जातले जर गव्हर्मेंटा वील आसत विथीन 3 months इट कॅन बी पॉसिबल. हे UP जाल्ले आसा. एज पर डायरेक्टिव्ह ऑफ द सुप्रीम कोर्ट UP हॅज गॉट 2 seats and within 3 months. अशें आयकता गव्हर्मेंटाचे बील तुमकां ऑलरेडी पडयला म्हणून. गव्हर्नमेंट म्हणटा आमी करतले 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 म्हणून 3 महिने पुरो जाता न्ही. 3 महिन्या पुढे जाता पूण आतां मेळना. कितले तेंप जालो तुमी अमित शाह मेळून आयले पडते तरी जायना. हे पळय अमित